Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Congress पक्षाचे हात घट करपा खातीर आयज आमी काँग्रेस पक्षान प्रवेश केल्लो आसा. पर्वरेच्या अपक्ष आमदाराचे हे सैन्य सेनापतीक फाटल्यान दवरून काँग्रेसीत म्हूण गेल्ले म्हयन्या भितर आशिल्ले तशे अपक्ष. आमी सगळे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीसून रिजायन जाता. कित्याक तो एक आसा मूर्ख प्रेसिडेंट काँग्रेसीचो, ताका म्हाका नाका की हुशार मनीस एमएलए ह्या ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो हुशार एमएलए आहा तो आयलोलो, कित्याक तेजी दाल खोपचो ना, कित्याक तो गोंडे. 9 तारखेक नोव्हेंबराचे आमी सगळे जवळ जवळ 17 जाण काँग्रेसीक जॉयन जाले. हेजें कारण की काँग्रेसचे हात घट करपा खातीर आनी काँग्रेस फुडें व्हरपा खातीर. आनी आमकां दिसतालें की काँग्रेस फुडें वचोन बरें काम करतली, पूण आयज आमकां दिश्टी पडटा की काँग्रेसी भितरूच हें सद्या सारकें ना. कारण आयज एक म्हयनो जालो आमी काँग्रेसीक जॉयन जाल्यार आजून पासून हो आमचो जो पर्वरचो ब्लॉक जो आसा तो तेंच्यांनी आजून ब्लॉकाचो प्रेजिडेंट म्हणून काडलेलो ना. आनी त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एक विचार घेतलो की म्हाका दिसता की आमी आतां फुडें काँग्रेसीक कांयच फायदो ना. पूण तांकां तांचो एजेंडा तो दुसरोच आहा. आयज पासून तर ते आमचे ब्लॉक फॉर्म करिना. They have different things in mind. So आमी आमचो टायम वेस्ट करून फायदो ना. देखून we have all decided to resign from this party. No point staying in that party because they themselves don't know what they are up to. ताका काँग्रेसीन घेवन ही काँग्रेस मजबूत करूंक आमचो विचार आसलो, पूण कितें सांगचें, ते काँग्रेसीन थोडे लेमडे आसात व्हडल्या व्हडल्या पोस्टांचेर, तांकां आमची गरज ना म्हाका दिसता. आदी वेंचणुके उपरांत उखल्ले, आता वेंचणुके आदीच एके वटेन बीजेपी काँग्रेस फोडून आमदार फुडारी उखलीत सुटल्या. आता अपक्षूय बॅकफुटार. रोहन सध्या तरी अपक्षूच. काँग्रेसीन वतकर काल yesterday they had come quite humiliated and feeling insulted की एक म्हयनो जालो अजून पर्यंत कांयच कित्याक जायना काय म्हणून तें. हांव ताका तेन्ना तेंच सांगलां की काँग्रेसीची पद्दत ज्या तरेन आसा, I don't think they are anywhere close to winning elections or getting into election mode. आनी ताज्या खातीर आमी अपक्ष वतले, पूण we have taken that step and we are moving ahead. So you are going to independent, you are not going to join any party? Independent. Not BJP, not independent. सांगलें मरे आमी काल उलयले आमी, जेन्ना काँग्रेसीन कम्फर्ट लायन ना तेन्ना we have decided to go independent. So last time गेला तशें तुमी इंडिपेंडंट वता. हय. ओके. मदीं बीजेपी पार्टी अप्रोच जाल्ली तुमकां, म्हणजे मदीं चर्चा जाताली तुमी बीजेपी? चर्चा मिडियान तयार केल्या मरे, तुमीच खंय तरी उबे आशिल्ले, तुमीच फोन मारला, तुमीच खंय तरी हांव आसा म्हूण सांगलां. म्हाकाय खबर ना कोणें सुरू केला ते अफवांचे बाजार. आमच्यो सगळ्योच पार्ट्यो उलयतात. As a independent candidate and as looking at the thing ahead, every party would want you to be with them. सगळे म्हणजे our people had started this particular thing of getting into Congress. Unfortunately Congress could not work. कित्याक तो गोंडे.